बच्चांनों, आज आम्ही रुसाल साहेबीमाएच्या नोवेनाचो पहिलो दिस संभ्रमता। आजचो विषय जावन आसा मरियेचो बाबाळ्ट आमचो अनबाबाळपण। मरिये मायेन सगळें आपले आंगवारपण देवाक पेटयले। मरिये मायेन देवाच्या उतराक खालती रावन आनी देवाच्या उतराक आपल्या कुशळ्यान व्हडा विश्वासान वाडयले। मरिये मायेन आपली आशा, आपली खुशालकाय आनी आपले जिवीत सगळें देवाक पेटयले। मरिये मायेन समजलें की देव तिका चलयता, देव तिका आदार दिता आनी देव तिच्या जिविताची परिक्षा घेता। आनी तिका समजलें की देव तिका शिस्त म्हणल्यार डिसिप्लीन शिकयता। ह्या भाशेन आमी मरिये मायेचो भावार्थ पळयता। तर आमी आमच्या अनभावार्थपणान, आमच्या अस्कतकायेन मरिये मायेचो आदार आमकां मागुया। Thank you.